Like, subscribe, and get notified. A clerical staff working at the CDPO office, their name was injured after a portion of the slab collapsed during working hours. Sujay Gowde was sent for medical treatment. Locals have threatened an agitation if the staff is not shifted within 10 days. Deputy Collector said he had written letters to the PWD engineers, but they turned a blind eye to the cracks and precarious condition of the ceiling. On Tuesday, Mandram ex-Sarpanch Prashant Naik and Pername locals visited the Deputy Collector. पेडणे हांगा आयिल्ले येवपाचें कारण मुख्य म्हणल्यार की काल तुमी आयकलें आसतलें की जे चायल्ड एंड डेव्हलपमेंट ऑफिस आसा जे कलेक्टर बिल्डींग पेडणे हांगा वयर आहा एक स्लॅब कोसळून एक खंयचो तरी एक स्टाफ तेंचो एक सुदैवान वाचलो म्हणटा आमी ताका एक स्लॅब कोसळून तेजे एक हार्ट फ्रॅक्चर जालो आनी इतर कितें जखमा जाल्या म्हण आयकलें. सो आयज पळोवपाक गेल्यार आमी तेजी एक चवकशी करपाक लागून आयज त्या ऑफिसान गेले. ऑफिसान ते विज्युअल जर पळयत जाल्यार तो बीम आनी जे कॉलम जे अशा परिस्थितीन आहा ते केन्नाय कोसळूंक शकता. हांव तुमकां एक सांगूंक इच्छिता की जेन्ना ही बिल्डींग 19 कितें तरी 1990 कितें तरी ही कन्स्ट्रक्शन केलां. सो आयज जवळ जवळ 34 ते 35 वर्सां कितें तरी जाल्यात. पण आयज ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती जर पळयत न्हू तुमी जाल्यार सामकी धोकादायक आसा. आयज आमचो भितर स्टाफ आसा हांगा पेडण्याचो एक नागरीक हांगासर वयता आपले कसले काम घेवन वचपाक जाल्यार ते डेंजर झोनान आसा. आनी मुख्य आनी प्रामुख्यान जर सांगीत न्हू जाल्यार ह्या बिल्डिंगेची जे चायल्ड एंड डेव्हलपमेंट जे ऑफिस आसा त्या ऑफिसाच्या जे हेड आसात तेंच्यांनी कितलेच फावटी लेटरां 2022च्यान कलेक्टर ऑफिसर जे डेप्युटी कलेक्टराक दिल्ले हेंच्यांनी की हे बिल्डींग बरोबर ना, बिल्डिंगेची परिस्थिती सामकी बिकट आसा, केन्नाय स्लॅब कोसळूंक शकता. त्याच्या नंतर ते कॉरस्पॉन्डन्स जे लेटर आसा ते बिल्डींग सेक्शनान दिल्यार PWD बिल्डींग सेक्शन तेंचो जो इन्स्पेक्शनचा जो पंचनामा रिपोर्ट जर पळय जाल्यार थंय क्लियरली बरयल्लें आसा की इट इज इन द डिलॅपिलेटेड कंडिशन, नीड टू बी अपग्रेड ऑर रिनोवेट एज अर्ली. हे आयज पयलीं पासून जे आयज बिल्डिंगे आसात प्रिमायसीस आसात हे ताबडतोब आयज रिपेर जावपाची गरज आसा. आयज ते कन्स्ट्रक्शन जावपाची गरज आसा. कित्याक आयज हीच बिल्डींग अशी न्हू, आयज वेगवेगळे स्कुलां आसात आनी खंयचे बिल्डिंगे आसात आयज गव्हर्मेंटाचे तितले सद्या सामके प्रिमायसीस तेंच्यांनी आयज परतून बांदपाची गरज आसा. आयज एक एम्प्लॉई इंजर्ड जाला, फ्रॅक्चर जालो तेजो हात दिसता. सगळो वॉल हे जर कोलॅप्स जाता स्लॅब तो मेल्लो जाल्यार आयज कितें जातलें आसलें. दिगंबर कामत रावला कितें देवाचें इन्स्ट्रक्शन ताका येतले काय प्रसाद जातले आनी तो ती तांकां शिफ्ट करतलो. आजून तेजे प्रसाद जायना जाल्यार प्रसाद घेवया म्हणून सांग दिगंबर कामताक. भगवती कडेन आमचे घेवया सगळे इवन CM सर आमचो भगवती कडेन येता पांयां पडपाक. दिगंबर कामताकूय आफोया जाय जाल्यार घेवया प्रसाद हांगा. जायना तेजे घडामोड 2022 तेंच्यांनी एप्लाय केल्लें की हांगा आमकां शिफ्ट करा म्हणून. जाल्यार आजून 4 वर्सां तांकां शिफ्ट कित्याक करिनात. ही असले इन्सिडंट जायसर तुमी रावतात. आयज तर मेल्लो तो बाबडो जाल्यार तेजी फॅमिली कितें सफर जातली आसली, कितें त्रास जातले फॅमिलीक. हें बेगींतल्या बेगीन दिगंबर कामतान करूंक जाय.